Hi. Hello to everyone out there. I think it was time for me to give a response to the happenings that have been taking place since last night and today morning. I've had a lot of media trying to reach me and requesting a bite. So first, I'd like to say that everything that the Minister Harankar has been stating in media is entirely false, mischievous, and factually incorrect. We can actually compare his current statements today morning in comparison to his statements from last night, as well as the statements made by the complainant, Rohan Parab, in the complaint submitted last night. There's differences in all of them. There's clearly some vindictiveness going on here. There's no question about that. What they've stated is not at all what happened. It was a very small incident that deliberately is being blown out of proportion for reasons best known to our politicians of Goa. Well, if I was to make a guess, I think the work that I've done in the past, whether it is standing up against 17(2) zoning changes, land zoning changes, which will essentially destroy all agricultural land in the 17(2) stay, we have also successfully put a halt to several illegalities by the government of Goa across departments. Of course, I've been standing up against corruption for many years, that's well known. We've also supported the underprivileged in many ways, supporting in livelihood skill training for poor women, and also allowing beneficiaries to access government grants and schemes that brings a little bit of income to the poor to help them survive. I think this work that I've done is perhaps rattled the government of Goa. They can't believe they're an outsider as they claim. I don't think I'm one. I'm an Indian citizen, equal to any other citizen. They can't believe that a so-called outsider has come into Goa and is supporting hundreds and thousands of people. They also cannot believe that somebody else can stand up to the corruption that is taking place in the topmost parts of the government, Chief Minister down. So naturally what do they want is to continue the world as they want it to be, which means that they want to subjugate individuals, they want to control every person in Goa, they want to make sure that the social fabric of Goan society and Indian society is completely torn apart. You'll notice that they pit people and religions against each other. So this is very unfortunate that instead of bringing all of us together, instead of serving people, instead of providing good infrastructure, education, medical, healthcare, they are now talking about a car parking issue. One car for 20 seconds, and that's being blown out where the entire government of Goa, the police systems, the ministers are spending hours and days discussing one topic for one very simple citizen. I wonder why. What is it that I've done that brings so much attention? I'll bow down to your time and effort. Thank you so much. But all is well, guys. I wish you all the best. And again, it's meant a lot that thousands of you have reached out to me. Politicians across parties, citizens on the ground, activists. Thank you so much. Your support means a lot to me. I'm well. Thank you. कितें आसा की आयज हांव झाडां वाडपाचे प्रोग्रामान कामोदेसून आमी 3:30 स्टार्ट केले आनी रेवाडे आमचो प्रोग्राम 4:30 आसलो. सो आमी तो प्रोग्राम तेंच्या कंपाउंडा भितर प्रोग्राम चालू आसलो. थंय पार्किंग वयर आसलें आनी गाडी आमची आसली तेन्ना आमी भायर वचपाक आसलें. सो हो गौरव बक्षी म्हणटा तो भितर येयलो आनी गाडी मदीं बंद केली. ड्रायव्हर आमचें सांगलें की मातशें तूं फुडें घे आमी वयता म्हणून आतां. सो तें आयकनासतना हो डायरेक्ट पंचायतीन गेलो आपलें कसलें तें काम घेवन. पंचायत आसलें फंक्शनाक आमच्या बरोबर. तेज्या उपरांत आमच्या PSOन सांगलें ताका तूं गाडी काड आमी वयता म्हणून. परत एकदां सांगलें गाडी काड आमी वयता म्हणून. सर ताका म्हाजो तूं मोटें उलयता म्हजें नांव कितें तें आनी आपलें नांव रोहन पुरब. तर आनी कितें येयलें हांवें आमच्या रोहनाक कितें चलया रे म्हणटा कितें हाडूं म्हणटा बसता आनी हांव वचून गाडयेन बसलो. तर वचा पर्यंत गाडयेन बसून म्हाजो व्हिडियो काडूं लागलो आनी आमी उठून तशेंच गेले. आमी रावूंक ना आनी हांवें कांय उलोवंक ना तेजे कडेन. सो बाय द टायम PSOचें कितें आसा कितेंय जालें जाल्यार तेंच्यांनी कंट्रोलाक सांगचें आसता. तेणें कंट्रोलाक सांगलें अशें जालें अशें गाडी म्हणून जालें. कंट्रोल पुलीस लोक ताका विचारपाक पुलीस स्टेशनार हाडलो. पुलीस स्टेशन आसलें तेन्ना हो थंय गाडी बी सोदूंक लागलो आनी कितें करता. बाय द टायम तेका डायरेक्ट तेणें आमच्या OSDचो एक नंबर घेतलो. OSD आमचो आहा तो पणजे. त्या OSD नंबर घेतलो आनी आपूण म्हाजो तो पर्यंत कांय सांगना. हांवूय म्हापसा BJP मिटिंगेक गेलो आमचे डिस्ट्रिक्टाचे. तेणें ताका आमचे फोन करून सांगलें आय एम कंपनीचो मनीस, आय एम रिलेटेड टू PM प्रायम मिनिस्टर ऑफीस, आय एम रिलेटेड टू प्रेसिडेंट ऑफीस. आनी हें रिकॉर्डिंग आहा न्हू आतां तें रिकॉर्डिंग पुलिशेन इन्वेस्टिगेशन काडपाचें.
सो मागीर म्हाका तेणें फोन केलो अशें जालां कितें हांवें अशें जालां तो म्हणलो प्रायम मिनिस्टर प्रेजिडेंट तेजे आपले ऑफीस बी आसा मागीर ते आमी कितें सांगलें की थंय आसा जाल्यार केस रजिस्टर जावन दी तेजी आतां एक गोश्ट आहा तूं आमची गांवची रेवाड्या गांवची पंचायत झाडावले सगळे आमचेच लोक तुज्या वांगडा कॉन्ट्रेडिक्ट करूंक आमकां ती कित्याक गरज आमचे कॉन्ट्रेडिक्ट केल्यार आमचे ते भुरग्यांक फाटीं फुडें कितें केलें जाल्यार ते म्हाजेरूच आरोप येतलो सो तेजे कडेन आर्ग्युमेंट करिनासतना हांव सरळ गाडयेन वचून भायर सरलो इतकेंच पूण हो मागीर थंय गाडी सो आनी कितें पुलीस स्टेशनार आतां पुलिसेचें काम आमचे OSD कंप्लेंट दिल्या पळोवन आतां ते कितें एक्शन घेता तें पुलिसेचेर काम कारण हे दिल्ली आसूं खंयचें आसूं तुमी येवन हांगा येवन जाल्ले जाता आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हो जे भायले लोक प्रॉपर्टी घेता तेजो लायसनींग ऑथॉरिटी म्हणून अशें गोंयांत काम करता त्यांचो असो एक आरोप आसा की तांकां तुमी धमकी बीन दिली थ्रेटन केलें सी मोबायल सुरवात पासून तेजे हातीन आहा आर्ग्युमेंटाचो प्रश्नच येवंक ना आनी तो सबंद हांव ते 4 काय 5 मिनटां प्रोग्राम सोंपोवन जेन्ना गाडयेन बसता तेन्ना टोटल 4-5 मिनटां तेणें रिकॉर्डिंग केलो सो तेजेरूच गावता आरोप करपाचो प्रश्न येना धमकी दिवपाचो तांचो एक आरोप आसलो की तुमी मदीं गाडी घेतली आनी गाडी काडिना जाली ताका लागून आर्ग्युमेंट जाले न्ही रे कशें आहा म्हाजी गाडी जी पळय आहा ती डेड एंड आहा फुडें रस्तो ना रेवाड्या पंचायतीन तूं वयरसून येयलें न्हू भितरलो रोड तेज्या सकयल गेलो काय ना आमी गाडी घातली काय ना ते डेड एंड तेड्या मुखार पार्कींग आहा सो ताका कितें जालें ते आमचे डेड एंड आमी काय वचूं तेणें फाटीं फुडें घेवपाचें आमी सायडीक घेवपाचो सोंपलेलो विशय न्हू पूण तोवूय विशय ना गाडी सुटले फंक्शन जालें आमी गेले प्रॉब्लम खंय तूं अरे आतां तूं हांव थंयचो रिप्रेझेंटेटीव लोक आमचे आनी आमच्या फुड्यान तूं अशें मोठे उलयले जाल्यार आमच्या लोकांची सेक्युरिटी कितें आमच्या सारकें अशें केलें जाल्यार मागीर प्रश्न तो आनी वयल्यान तूं मागीर आमच्या OSDक फोन करता आनी तूं सांगता कितें की आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक टच आहा आपूण प्रेजिडेंसी ऑफिसाक टच आहा म्हणजे तुमी खंयच्या ऑफिसाक टच आसा कितें करप हांगा सो तो फोन करून सांगपाक कितें सोदतालो धमकी दिवंक सोदतालो तुमकां जावं कितें करपाक ना म्हाका फोन करूंक ना म्हाका नो केन्ना OSDक कितें सांगपाक सोदतालो तुमच्या तो OSDक बारीक बारीक खूब सांगलें OSDक ताणें सरळ सांगलें न्हू आपले खंयचे कंपनीक आहा आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक अटॅच आहा रिलेटेड आहा प्रेजिडेंट ऑफिसाक रिलेटेड आहा म्हणजे हे मोठे नांवां घेतले की तूं हांगा सकयल पयस रावात तुमी तेंच्यांनी आनी एक आरोप केलो की तुमचे जे अंगरक्षक आसा पळय तेंच्यांनी बंदुकीची धाक दाखयून भिवपाचें काम भिवपाचो पळय भिवपाचो आसलें न्हू लोक सगळे पळयताले आसले तेचे आमचेच लोक झाडां व्हरोंक गेल्ले तेणें तो काडिना म्हणटा काडटलो म्हणटा आनी हांव ताका घेवन भायर सरलो तो बंदूक काडपाचो प्रश्न ना लक्षांत येयना आनी बंदूक तो काडलो जाय तर तितके म्हणजे जे लोक पर्पज येता मुद्दम कितें करता तेंचो फोन चालूच आसता तुमचो कसो रिपोर्टरांचो फोन लायव्ह आसता तसो तेंचो फोन चालूच आसता तें रिकॉर्डिंग केलां न्हू हांव फंक्शनाक भायर तें रिकॉर्डिंग तें काडलें तें काडटलें हांगा फंक्शन जालें हांव भायर सरलो ताका घेतलो भायर सरलो थंयसून तेणें रिकॉर्डिंग केलां मागीर हांव कितें करता आमी कांय करूना तें उलोवंकूय ना रे पूण तो आतां आपल्या सर्वायवराक कितें सांगतलो आनी तेज्या कडेन कितें करपाक आमकां संबंद कितें येता तें तुमच्या आतां कितें डिमांड आसा अशें तुम्ही आता कंप्लेंट ते सी तो कोण हांव नको पूण योग्य तरेन असल्यांक पब्लीक आतां सपोज घे हांव एक मिनिस्टर म्हणून गेलो आनी बस स्टँडार आनी खंयसर कितें जाल्लें येस कितें तरी बाबा जाय विचार आतां आमच्या थंय गांवांत आमचें फंक्शन जालें सोंपलें की हांव गाडयेन वचून बसता आनी सोंपता मरे विशय तेजो आनी आमकां संबंद कितें तो कितें पंचायतीन कामाक गेलो तेणें एंट्री करपाक कितें आहा तें घेवपाक एट इज पंचायत लूक आवट तें म्हाका कांयच संबंद ना न्हू आनी पंचायत आहा भितूर आनी आमी आहा भायर कंपाउंडार एकूण जे कितें घटना घडली तितूनसून बक्षी कोण आसा ताका अरेस्ट करचो अशी तुमची डिमांड आसा नाही कायद्याक कितें आहा तें करूंक जाय जेन्ना एक मिनिस्टर गव्हर्मेंटान आसलेल्या ऑफिसाक हे पद्दतीन सांगप म्हणजे सर्वसामान्य लोकांक म्हणजे पंचायत लेवलार किंवा बाकी बारीक बारीक गव्हर्मेंट ऑफिसराक कशे पद्दतीन कितें सांगता आनी कशें तांकां ट्रीट करता हो हांव सांगूंक शकना केन्ना हांव स्वता पयलीं कंट्रोवर्सी कोणा कडेन करिना आनी म्हाका इच्छाय ना आनी म्हाज्या फुड्यान म्हाज्या बरोबर म्हाज्या PSO बरोबर बॉडीगार्डा बरोबर अशी वागणूक केली तरी सुद्दां हांव ताका रिक्वेस्ट चलया आमी तूं कांय घेवन बसनाका चलया आनी आमी गाडयेनूय बसले वचपाकूय येयले तुमकां ते फोटोय धाडटा हांव असं पण तुमकां कितें दिसता कितें योग्य कारवाई तुमच्या कडसून जावंक जाय म्हाजे कडून कायद्यान कितें आहा तें सांगूंक जाय सी हांव म्हाजें
डिमांड करपाचो प्रश्न येना. जे कायद्याक कितें बसता तेजे वागणुके प्रमाणे आनी जे रिकॉर्डिंग तेजे मोबायलार आहा त्या प्रमाणे ते करपाकूच जाय. आता ही कंप्लेंट फक्त तुमचेर केल्या ते हेचेरय केल्या दोगांचेर कंप्लेंट कोणाचेर कोणी करूं शकता. पण आतां ऑफिशियल मोबायला वयलो प्रूफ एकामेका कडेन आसतलो न्हू. तेजो आतां तेणें जे रिकॉर्डिंग केलां तें घेवपाचें पुलिशेन आनी आमच्या भुरग्या बरोबर जे आमच्या OSD बरोबर आनी जे PSO बरोबर कितें संभाशण केलां तेंवूय काडपाचें आनी तो निर्णायक. सो पुलिसांनी रितसर कारवाई करपाक जाय. हां पुलिसांनी रितसर कारवाई करपाक बरोबर जाय नाजाल्यार फाटीं फुडें भंय निर्माण जाता लोकां पयलीं. जेन्ना आयज आमच्या खेड्या गांवांत 5-25 लोक आसतना अशे पद्दतीचे आमच्या बरोबर करता जाल्यार सर्वसामान्य तो थंय आतां घर बांदता आनी फाल्यां थंय कोण लोकांक बद्दल कितें हें करतलो. अशें कोण येयलो आतां जो कन्स्ट्रक्शन लायसना खातीर तो एप्लाय करपाक येयलो कितें पंचायती तर्फे कितें ह्या हेचेर रिलेटेड करी जावं शकता. ते पंचायती हांव खंयचेच पंचायतीक इनवॉल्व जायना. हांव कोणाक केन्ना विचारना. कोण म्हाज्या पंचायतीची कन्स्ट्रक्शना बद्दल म्हाजे कडेन कोण येवचें ना. ते पण पंचायत तुमची म्हटल्यार कितें आमची म्हणजे रिवोक बीन कितें करपाक तेजे कन्स्ट्रक्शन लायसन बीन पंचायत तेंच्यांनी आपलो रोल खेळपाचो. खंयची पंचायत हांव इनवॉल्व पडना. हांव जेन्ना 3 आमदार जाला 2च पंचायती म्हाज्या वांगडा आसताले. बाकीचे विरोधात आहा पंचायतीचो आनी हांव खंयचेच पंचायती कडेन लायसन आसूं कन्स्ट्रक्शन इलिगल आसूं हांव इनवॉल्व ना आनी हांव तें घेवन बसना. तुम्ही क्रॉस कंप्लेन करतले सर? ना ते करता तेका करूं ताका कितें आहा. तुम्ही तुमच्या करतले? सायडीन हांव ना आमचो PSO तेणें कितें केलां तें न्ही. ओके. सो तुमचेर जे तेणे आरोप घातला ते सगळे तुम्ही खोटो आहा असो न्ही आरोप खोटो म्हणजे ते खोटो म्हणजे ते सर्वायवलाक तूं कितें उलयतलो न्हू. CMाक तुमी हेच्या बद्दल कितें कळयतले तुमी? ना रिलेशनशीप काडटलें आपोआप. म्हाकाय नाका तेका भितर दवर आनी कितें पूण कायद्याक कशें आहा आमच्या लोकांक असलो भंय तयार जावंक जायना. जेन्ना आमच्या वाड्यार गांवांत म्हाजोच गांव 40 वर्सां हांव मतदारसंघांत वावुरता तेन्ना म्हाज्या सारकिल्याक अशें जाता जाल्यार सर्वसामान्य नागरीक म्हणटलो की तेका अशें जाल्यार आमकां कितें फुडें मागीर कितें उलोवप आमच्यानी.